इशू आसलो कितें मिटींग रिसॉल्व केलो 10 दीस सांगलेले 10 दीस जाले ना 10 दीस सांगना अजून तांकां एक टायम दिला कित्याक ट्रक ओनर्स एसोसिएशनाचें एक म्हणणें कशें आसलें की थंयसर तेंचे जे ट्रक चलता तेज्या भायर आनीक कोणाचे थंय ट्रक्स उरोंक जायना म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराचे बी ट्रक थंय उरचे न्हू अशें तेंचें म्हणणें आसलें आनी त्यान पयलीं तेंच्यांनी कंपनीन एक कॉन्ट्रॅक्टर नेमून ते ट्रक घातलेले ते काड भायर अशें तेंचें डिमांड्स आसले आतां मॅनेजमेंटाचें आनी ट्रक ओनर्स एसोसिएशन दोगांचें म्हणणें आमी आयकून घेतलां आनी मॅनेजमेंटाक एक रिक्वेस्ट केली की तुमी ते सद्या 10 दीस हे ट्रक भायर दवरा आनी विदाउट दॅट ट्रक्स यू एडजस्ट आनी गिव दॅम द चान्स टू वर्क आवट म्हणजे ते काम करूंक शकतले काय ना हे पळय म्हणून एक ताका 10 दिसाचो टायम दिल्लो आसा पण 10 दीस देखून म्हणल्यार आनीक लुकसाण न्हू ते ना काम चालू जालें काम चालू जालें तांचें वीथ द प्रेझंट हायर ट्रक्स आहा न्हू ते काम चालू केल्लें आसा आतां तेंची प्रोडक्टिविटी जी आसा न्हू ती फुलफील जाता काय ना वीथ दीस प्रेझंट हायर ट्रक ते पळयतले डे टू डे इवेल्युएशन करतले आनी मागीर ते त्या मिटिंगेन प्रेझेंट करतले आनी एक विशय आसलो म्हणटा पळय तो ट्रॅकान म्हणजे दॅट टायमिंगाचो बाबा कोर्टान किंवा गेले तो कितें जाला फुडें टायमिंगाचेर तेंच्यांनी फाटले मिटिंगेनसून एक रिक्वेस्ट केला गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी डायरेक्टर ऑफ मायन्साक रिक्वेस्ट केल्ली आहा की जे टायमींग जे आहा ते इट शूड स्टार्ट फ्रॉम मॉर्निंग 5:30 आनी एंड एट 10 o'clock इन द इवनिंग अशें मागलेलें आसा पण ते डायरेक्टर ऑफ मायन्सांनी एक्सेप्ट करपाक जाय आनी देर शूड नॉट बी एनी कॉन्ट्रोवर्शियल इशू फ्रॉम द एनी NGOs तशें आसपाक जाय ते कोणाची कटकट ना जाल्यार ते टायमींग एज पर द गायडलायन्स ऑफ ऑनरेबल कोर्ट जाल्यार ते दितले तांकां तो रूट सद्या तेंच्यांनी बंद दवरलेलो आसा आमचे लोकल फार्मर्स आसा टील द एंड ऑफ दॅट तेंचो इशू सॉल्व जायना तो पर्यंत तो रूट तेंच्यांनी घेवचो न्हू अशें थारायल्लें आसा आनी ताका ऑल्टरनेटीव रूट सरकारान दिल्लो आहा तांकां आनी तो वापरूनच आतां सद्या ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसा ब्लॉक रिलीज जेन्ना जाल्ले ब्लॉक दिल्ले तेन्ना शिरगांव गांवाचो विशय आसा की घरां आनी देवळां भायर काडपाचें म्हणून सीएमान आश्वासन दिल्लें तेची सर कितें खंय पर्यंत पावला हय तेजें हांव वारंवार फॉलोअपूय करता 8 दिसां पयलीं हांवें चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा तेंचे कडेन भेट घेवन तांकां विचारलेलें तुमी जे प्रॉमीस केल्लेलें आसा तेजेर तुमी फॉर्म आहा काय ना तर हे गोश्टी आहा त्यो फॉर्म दवरपाक लागून तांकां हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आहा यू शूड बी व्हेरी फर्म ऑन दीस टॉपीक जे घरां पब्लीक प्लेसीस आसा देवळां आसा ती काडपाक जाय मायनींग लिजांसून हे काडपाक लागून तुमी ठरयलां खरें पण तेजे इन रिटर्न्स कांय ना गव्हर्मेंटान ठरयलां पण लोकां पर्यंत पावपाक लागून लोक आमकां विचारतात तेन्ना आमकां लोकांक दाखोवपाक कितें तरी तुमी दिया न्हू अशें हांव रिक्वेस्ट CSाक सांगलां आतां पळोवया ते ह्या कमींग डेजान कितें आमकां एक एफिडेवीट स्वॅन करता म्हणून सांगलां तेंच्यांनी आनी तेजी कॉपी आमकां मेळटली मायनींग कंपनी रेडी आसा त्या खातीर मायनींग कंपनीक रेडी करप हे गव्हर्मेंटाचेंच काम न्हू आमचें आतां आनी तुमी सगळें परमिशन दितले आमीच दितले न्हू आनी तांकां सांगचें पडटलें लोकांक असो त्रास जायनासतना हें तुमकां करचें पडटलें तुमी हेजे मागीर तुमी बीन विचारिल्ले ते कंपनीक पयलीं सेम विशयाचेर कंपनी कडेन उलयल्ले काय म्हणटा तुमी सेम विशयाचेर कंपनी कडेन उलोवपाचो आमकां रायट हें ना न्हू आमकां विशय ना पण आमी गव्हर्मेंटाक सांगलां हांवें की हे जे तुमी आमी म्हणजे सगळ्यांचें ठरयलां न्हू तें की आमी काडटले भायर तांकां म्हणून पण त्या एरियेंतल्या लोकांक काडटलो जाल्यार सरकारान जें डिसिजन घेतलेलें आहा तेजें तांकां लोकांक दाखोवपाक लागून आमचे कडेन आतां सद्या डॉक्युमेंट आमी मागला जाय सरकारा कडेन